नमस्कार. गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. हांव समिधा कुंकळकार. हेच्या गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळयात ताच्यो हेडलायन्स. मडगांवां दिसा उजवाडा गुंडाराज पिस्तूल दाखोवन एकल्याचें अपहरण करपाचो यत्न फसलो. तीग दुबावीत फरार. धरपाक पुलिसांक अपेस. कुडचिरकारां मुखार सरकाराचे निमणे नमते. खर विरोध आशिल्लो कोयरा विल्याचो प्रस्तावित प्रकल्प सरकारान घेतलो फाटीं. थळावो आमदार प्रेमेंद्र शेटाची पत्रकार परिशदेत म्हायती. भंडारी समाजाची विद्यमान समिती बेकायदेशीर. स्वयंघोषित अध्यक्ष अशोक नायक आनी वांगड्याक जिल्लो उपनिबंधकाचो धपको. प्रशासक नेमून जातली आतां समाजाची वेंचणूक. निमणे मांडवी आनी जुवारी न्हंयतली रेंव काडपाक पर्यावरणीय मुल्यांकन अधिकरणाची मान्यताय. थारिल्ले सुवातांचेर रेंव काडपाक फुडले 30 दीस अर्ज करपा खातीरची खण खात्याची मुजत. फोंतेनस वाठारांतल्या थळाव्यांक पर्यटकांचो उपद्रव. सीसीपीन घेतली दखल. सगळे संबंधीत खात्या वांगडा रोखडीच बसका घेवन फुडलो निर्णय. महापौर रोहित मोन्सराताची म्हायती. महाराष्ट्रात महाविकास आघाडीच्या उमेदवारांची यादी अजून थाराना. कांय जाग्यावेली कोफुसांवां पावली. हायकमांडा मेरेन. मजगती निलेश राणे शिंदे सेनेत दाखल. मंत्री विश्वजिताची फडणवीसा वांगडा चर्चा. आता पळयात खबरो विस्तारात. आखे मडगांव 3 जाणांनी पिस्तूल दाखोवन एकल्याक धमकोवपाचो यत्न केल्लो. खरेपणी हो अपहरणाचो कट आशिल्लो. पूण कुणाल रायकर आनी अपहरण करपाक आयिल्ल्या 3 जाणां मदीं झगडी जाल्ल्यान लोक जमले. ताका लागून दुबावितांनी घडणूक थळावयल्यान पळ काडलो आनी ताचे अपहरणाचो डाव फसलो. पळयात पुराय बातमी. आके मडगांवां 3 जाणांनी कुणाल रायकर हाका पिस्तूल दाखोवन धमकावपाचो यत्न केल्लो. सकाळ फुडें घडिल्ल्या ह्या प्रकाराक लागून गोंयभर बोवाळ पडिल्लो. कुणाल रायकर आपल्या भुरग्याक बुधवारा सकाळी स्कुलात सोडून घरा वतालो तेन्ना वाटेत 3 अनवळखी मनशांनी ताची गाडी आडायली. दुबावितांनी रायकराक पिस्तूल दाखोवन ताका धमकावपाचो यत्न केलो. पूण ताचे मदीं झगडी जाल्ल्यान थळावे लोक थंय रोखडेच एकठांय जाल्ल्यान त्या तिगूय दुबावितांनी थंयच्यान पळ काडलो. ह्या गडबडेत घडणूक थळावयल्यान पळ काडटना दुबावितांनी हाडिल्ल्या पिस्तुलांतली मॅगझीन रस्त्यार पडली. सुत्रां कडल्यान मेळिल्ले म्हायती प्रमाण हो अपहरणाचो यत्न आशिल्लो खंय. पूण अपहरण करपाक आयिल्ले 3 जाण आनी कुणाल रायकरा मदीं झगडी जाली आनी लोक थंय जमले. ताका लागून तांचो अपहरणाचो यत्न फसलो. कुणाल रायकरान पुलिसांक दिल्ल्या स्टेटमेंटा प्रमाण ताचो खंय प्रॉपर्टीक लागून एका मनशा वांगडा वाद जाल्लो. ह्याच वादांतल्यान हो प्रकार जालो आसूये असो दुबाव आसा. तिगूय दुबावीत सध्या फरार आसून पुलीस तांच्या मागार आसात. आज सकाळी पांडवकपेल आके हांगा आपल्या भुरग्याक चल्याक स्कुलाक पावोवपाक गेल्ले कडेन कुणाल रायकर ह्या इसमाक 3 जाण मनशांनी गन पॉयंटाचेर किडनॅप करपाचो प्रयत्न असफल प्रयत्न जाल्लो. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाणे 3 जाण भुरगे एक व्हायट कलर व्हॅन घेवन जे व्हॅनीचो नंबर तांणी दुसरो नंबर लायिल्लो आनी ती व्हॅन घेवन ते ताका गन लायले आनी ताजे नंतर कुणालान धक्काबुक्की केली. थंयचे लोकांनी थंय मातसो बोवाळ केलो त्या कारणान तांचो तो प्रयत्न फसलो. त्याच गडबडी भितर तांची जी मॅगझीन आशिल्ली गनाची ती मॅगझीन थंय पडली आनी थंयच्यान त्या 3 जाणांनी पलायन केलें. ताजे नंतर आमकां जी वरिश्ठ पुलिसांनी म्हायती दिली की हें प्रकरण प्रॉपर्टीच्या प्रॉपर्टीचो वेव्हार जाल्लो ताज्या बद्दल आसूं शकता अशी सद्याक एक म्हायती सद्या भायर आयिल्ली आसा. आनी हो प्रॉपर्टीचो वेव्हार कुणालान जे 2 जाण संशयितांत नांवां दिल्लीं आसात तांकांय बी मडगांव पुलिसांनी चवकशे खातीर हाडिल्ले आसात. चवकशी चालू आसा ही म्हायती आमकां सद्या मेळिल्ली आसा. आनीक ताजे नंतर मडगांव पुलिसान आपली वेगवेगळी टीम केल्ली आसा. सर्वेलन्स सगळ्याक लायिल्ली आसा. CCTV फुटेज ज्यो आसात त्यो CCTV फुटेजी तांणी एकठांय केल्ली आसात आनी ताजे प्रमाणे तपास करीत आसात. मडगांव पुलिसाच्या म्हायती प्रमाणे सद्याक अननोन पर्सनाचेर ही केस रजिस्टर केल्ली आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर मडगांवच्यान हांव गौरंग प्रभू मलकानेकर. कुडचिऱ्या वाठारांत जावपी कोयराचो प्रकल्प निमाणे कडेन रद्द जालो. कुडचिरेंतल्या लोकांचे भावनेचो आदर करून नियोजित प्रकल्प रद्द करतले अशें उतर मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिलां. पूण बुधवारा आमदार प्रेमेंद्र शेट हांणी ही म्हायती दिवन आपुणूय लोकां वांगडा आसा अशें स्पश्ट केलें. कुडचिरे गावातल्या 12 जण देवस्थान वाठारात सरकाराच्या कोर व्यवस्थापन महामंडळावतीन प्रकल्प सुरू करपाचो आसलो. कन्स्ट्रक्शन आनी डेब्रीज प्रकल्प उबारतले असो दावो सरकारान केल्लो.
जाल्यार सरकार गावात कोयर प्रकल्प हाडटा असो आरोप लोकांनी केलो. गावात कोयर प्रकल्प आमकां नाका असो खर विरोधय लोकांनी केलो. हेच फाटभुंयेर कुडचिरे पंचायत मंडळ आनी लोकांचे हजेरेंत बुधवारा आमदार प्रवीण शेट हांणी पत्रकार परिशद घेतली. लोकांक नाका जाल्यार नियोजीत प्रकल्प रद्द करपाची तयारी मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दाखयल्या अशें प्रवीण शेट हांणी सांगलें. ह्या गावात हो प्रकल्प उबो जावपाचो आसा तेन्ना पासून आमची प्रतिक्रिया आसली ती आमी सरकारपर्यंत मांडीत आसले. आनी आयज जेन्ना ह्या जागेन जेन्ना सर्वेक्षण केलें, सरकारान जी जमीन हस्तगत केल्ली आसा ही जमिनी जेन्ना भूसंपादन करपाक लागून आनी तेजे सर्वे करपाक लागून जेन्ना येयले सरकारी मनीस येयले तेन्ना जो विरोध जालो आनी त्या पार्श्वभुमीचेर आयज सगळ्या ग्रामस्थांचे जे विचार आसा हे सगळे ग्रामस्थांचे विचार आमी कन्सिडर करून आमी माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्या कडेन वचून तेंच्या कडेन सलाह मसलत करून हे विचार तांकां सांगलेले आसा. आनी लोक भावनेच्या आदाराचेर हो प्रकल्प आमी रद्द करचो, हांगाचो कायमचो रद्द करचो अशें आमी सरकाराक विनंती केल्ली आसा. संदर्भान 21 ऑक्टोबर सोमारा आमची बैठक मुख्यमंत्र्या कडेन जाली आनी मुख्यमंत्र्यान ह्या संदर्भात लोकांक जर ह्या विशयाचेर जर विरोध आसा जाल्यार हो प्रकल्प आमी हांगासून कायमचे काडपाचो आपूण तेंच्यांनी आस्वासन म्हाका दिल्लें आसा. ह्या संदर्भान हांव लोकां कडेन मागता लोकांनी सामाजीक बांदिलकी जी आसा ती वेवस्थीत दवरून गांवांत शांतता दवरची आनी कोणीच कितें वायट विचार करचे न्हू. सगळे संघटीत रावन सरकारा कडसून हें काम करून घेवपाक लागून हांव आवाहन करतां. दुसरे वटेन हे विशीं आमदार आपल्या कडेन उलयला अशें कुडचिरे प्रकल्पा विशीं विचारिल्ल्या प्रश्नाचेर मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत उलयले. पळया. माझ्या आमदारांनी सांगला की तो कॅन्सल केला कुडचिरेचो प्रोजेक्ट गार्बेज ट्रीटमेंट असतो. आमदार उलयला म्हाज्या कडेन. चल बरें. सांगा सर. मयेच्या आमदारान कुडचिरे कोयर प्रकल्पा विशीं दिल्लें आश्वासन गांवच्या लोकांक लेखी स्वरुपात दिवपाची मागणी गोवा फॉरवर्डान केल्या. तशेंच आंतरराष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम सारकिल्ल्या बऱ्या प्रकल्पांक लोक विरोध करचे नात पूण कोयर प्रकल्प नाकाच अशेंय तांचें म्हणणें. तशेंच मुख्यमंत्र्यान 2027 मेरेन कुडचिऱ्यांत 2 बरे प्रकल्प हाडून दाखोवचे अशेंय गोवा फॉरवर्डाचो उत्तर गोंय सचीव संतोष कुमार सावंत उलयलो. फक्त पक्षाचे पदाधिकारी, सरपंच, उपसरपंच आणि आणखी कोण पदाधिकारी बीजेपीचे त्यांचे डिसिजन झाले म्हणजे फायनल झाले हा चार्ज करता. कारण आमदारान खरें म्हणजे जाल्यार गांवांत वचून सगळ्या लोकांक विश्वासान घेवन कितें आसा ते बोलणी करूनच फुडें कितें ते डिसिजन घेवपाक किंवा थंयसर प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचें. म्हणजे 4-5-6 जण पक्ष आणि गांवचे 1-2 जण जाले म्हणजे सगळो गांव जालो हो प्रश्न पडटा. म्हणून हांव आमदाराक सांगता की क्लियर ह्या प्रश्नाचेर क्लियरिटी सारकी येवपाक जाय. लेखी अजून पर्यंत दिवंक ना तेंच्यांनी. लेखी हाडून गांवकारांक दाखोवपाक जाय, गांवांत हाडून दाखोवपाक जाय. वोटींग मागूंक आमी वयतात न्हय गांवांत, लोकांच्या दारार आमी वयतात न्हय, तशें लोकां पर्यंत वचपाक जाय आनी हे लेखी हाडिल्ले आसा आनी हांगासर वेस्ट मॅनेजमेंटाचें कांयच येवपाचें ना म्हणून दाखोवपाक जाय. कारण आनी एक डावट मारता म्हणून हांवें उल्लेख केल्लो जेन्ना पळय सीएम सांगता, सीएम एक उत्तर काडिना भायर कुडचिऱ्या बद्दल ह्या प्रश्ना बद्दल एक उत्तर भायर काडूंक ना. असो जर इंटरनॅशनल एक स्टेडियम येता जाल्यार कित्याक नाका लागला म्हूण खंयसर उरता तो आमदारान नाल्यार किंवा सरकारान क्लियर करपाक जाय. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. मांडवी आनी जुवारी न्हंयतल्यान कायदेशीर रेंव काडपाक पर्यावरणीय प्रभाव मुल्यांकन प्राधिकरणा कडल्यान मान्यताय मेळ्ळ्या. रेंव काडपाक कायदेशीर परवाने घेवपा खातीर फुडल्या 30 दिसांत ऑनलायन अर्ज करपाची सुचोवणी खण खात्याक दिल्या. गोंय राज्याच्या मायन्स अँड जिओलॉजी डिपार्टमेंटान फायनली रेंव काडपाक परमिशन दिली. मांडवी आनी जुवारी ह्या न्हंयसून कायदेशीररित्या रेंव काडपाक मायन्स अँड जिओलॉजी डिपार्टमेंटान परमिशन दिल्लेली आसा. आनी हालींच काडलेल्या एडवर्टिजमेंटान त्यांनी अशें म्हटलेलें आहा की जांकां ह्या मांडवी आनी जुवारी न्हंयसून रेंव काडपाची आहा तांच्यांनी फुडल्या 30 दिसां भितून ऑनलायन फॉर्म भरपाची गरज आसा. आनी ही एडवर्टायजमेंट गोंय सरकारान आउट केल्लेली आसा. येता त्या 30 दिसां भितून जो कोण रेंव काडटलो मांडवी आनी जुवारी न्हंयसून तेका ऑनलायन पद्दतीन फॉर्म भरचो पडटलो आनी तो फॉर्म भरल्या उपरांत कायदेशीररित्या मांडवी आनी जुवारी न्हंयसून तो रेंव काडूं शकता. तर ही एडवर्टिजमेंट जी आसा ती सरकारान आउट केल्लेली आसा. तेन्ना
गोवा राज्याच्या मायन्स अँड जिओलॉजी डिपार्टमेंटाच्या पोर्टलार वचून ऑनलायन फॉर्म येता त्या 30 दिसांक भरचो आनी कायदेशीर रेव काडपाची प्रक्रिया आसा ती पूर्ण करची. अश्यो नवीन अपडेटी आमी तुमच्या मुखार घेवन येत रावतले. पळयत रावत गोमंतक टीव्ही. पुर्तुगीज पद्धतीची जुनी घरां आशिल्ल्या फॉन्तेनस वाठारांत पर्यटकांचो उपद्रव चालूच. आतां फेस्ता दो पळोवंकूय थळाव्यांनी विरोध केला. बुधवारा सांतोम वाठारांतल्या थळाव्यांनी पणजे महानगरपालिकेचो महापौर रोहित मोन्सेराताची भेट घेवन हे विशीं चर्चा केली. उपाय येवजण काडपा खातीर रोखडीच सगळ्या खात्यांची बसका जातली अशें रोहित सांगता. गोंयचो लॅटीन क्वार्टर म्हणून फामाद आशिल्ल्या फॉन्तेनाज वाठारांत रंगीबेरंगी घरां सामकार उबे रावन फोटो काडपी कांय पर्यटकांचेर थंयच्या थळाव्यान हल्लो केलो. हालीं तेंपार फॉन्तेनाज वाठारांत पर्यटक आनी थळाव्यां मदीं बरीच कोफुसांव पळोवपाक मेळटात. थळाव्यांच्या कोतान पर्यटक हांगा येवन तांची शांतीकाय भंग करतात. देखून ह्या सगळ्याचेर तोडगो काडपा खातीर बुधवारा फॉन्तेनाज वाठारांतल्या सांतोमच्या थळाव्यांनी पणजे महानगरपालिकेचो महापौर रोहित मोन्सेराताची भेट घेतली. ह्या सगळ्याचेर चर्चा करपा खातीर रोखडीच गोंय पर्यटन खाते तशेंच पुलिसां वांगडा खासा बसका घेतले अशी माहिती महापौर रोहित मोन्सेरातान दिली. मजगती थळाव्यांनी फॉन्तेनाज वाठारांत आयोजीत जावपी फेस्ता दो पोवो हाका विरोध केल्ल्यान ह्या फेस्ताचे आयोजन जावचें ना अशेंय ह्या वेळार महापौर रोहितान कळीत केला. The meeting with the mayor regarding our grievances we had handed over to him this week. So he was very kind enough to give us an appointment, and it was a very positive outcome. Now we as residents of Santome and Fontainebleau have several issues that we put forward before the mayor. And the first issue was about the festival of Fest the Pope, which he agreed to for the moment cancel it. Cancel it and not to have it. And he being the mayor of our place, he was definitely with the people of Fontainebleau and Santome. So we are very much grateful to him for this that he has done. So also there are several issues which involve several bureaucrats. We go with a lot of sentiments that this has not to be done, that has. But he has told us the legal implications, and it involves several agencies, the collector, the police department, and various other agencies, revenue, and all those factors. So we will need to have another session among the members and come with a charter of things and solutions where we'll have to present before him and sit before all these agencies, and then they will direct us as how they could go about it for a smooth and permanent solution to our issues. You want no drones flying over your house, people shooting outside your doorstep, and everyone outside, they're all locals also, no? The moment we have tourists outside our place, we get irritated outside. What I'm saying is now there has to be enforcement in terms of behavior of tourists, that is it. They are not saying don't ban tourists from entering the place, just have that basic decency to not harass them. Now, for example, there are a lot of tourists that come there between 2:30 and 3:30 when they're all senior citizens. Now they also need to rest. They are all retired. They want to have a peaceful life. The tourists don't let that happen. I'm saying that should be regulated. Who will keep a check on this? So that is why next week we're having a meeting of all the departments. They're calling police, traffic. We'll speak to collector and everybody else to make sure. Then let the residents speak to every department. Let all the departments put forward their thing also. Tourism department will be. Yeah, tourism. Government is promoting tourism also. They also have a stake in all of this. The tourism also should be present. They should also understand what the effects of over-tourism can do to the state also. CCP by declaring any person. See, as now I have to check what is legally correct also. Now they let them present their ideas also. They have already met the minister also. Let them present their ideas. Once if it is possible for me to do, I don't mind doing it also. It is not a problem from my side. But we'll wait and see what they have to say first. Time bound. See, so they will get back to me next week or whenever they decide. They'll take 1 week for all them to get together, present the issues, come up with a detailed list of demands. Once that is there, we'll have a meeting with all the concerned departments. You all are invited to come also. Let them present their thing, and whatever is possible, we'll get done. See, we want to find a permanent solution to the problem, which is very irritating for these people and irritating for us also. They also commercial premises. There are a lot of because of that people are coming. Understood. That and also even if there are no commercial thing, also the people think that it's like one of those sites they can just walk through. Like in Saint Sebastian, in that area, there are no restaurants in that one road, but people walk into people's houses and everything also. No,
So these people also need to be taught that it's not correct to get any of this done. See, ultimately they are locals. We have to stand by them in whatever, and they are residents also. So we have to stand by them. But one more thing is that one way government wants to promote tourism. You feel tourism should not be promoted that side? Where? In those See, areas. tourism should be promoted in a very sustainable kind of way also. No? If saying you want a lot of people to come but then not having adequate thing to take care of the needs of the locals also is not correct. Especially in these areas, it's a very small area. See, that is what, man. 3 lanes and all, and that whole area is over. But if you have 1,000 people coming there every day, it's not possible to handle it, no? So if they're promoting tourism, something needs to be done in terms of being able to actually control the flow of tourism. So, no? That is what. Even there one demand was to declare it as no motor zone. See, that has already been done. It already is a non-motorized zone. Now the only problem they're having is with enforcement. So that is why we want all the concerned officials to be there. So let the residents themselves talk to the police and understand what their difficulties are. So we have to find a common ground with all these departments to make sure that everything is going well. So now it depends on them. No? They will get back to me in maybe 1 week's time. Let them sit together, let them finalize. Once they get together, then all of us can go. गौरेश गांवकारासयत ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. शिंदळकी वेवसाय हो ट्रान्सनॅशनल विषय जावन आसा. ताका लागून शिंदळकी वेवसाय आटपांत हाडपा खातीर गोंयचे शिमेवेली राज्य आनी आंतरराष्ट्रीय समन्वयाची गरज आशिल्ल्याचें मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें. शिंदळकी व्यवसायाचेर आळाबंद हाडपा खातीर राजधानी पणजेत आयोजीत केल्ल्या आंतरराष्ट्रीय परिसंवादाचें उक्तावण मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताच्या हस्तुकी जालें. गोंय हें फामाद पर्यटन राज्य जावन आसा. पर्यटना वांगडाच गोंयांत शिंदळकी वेवसाय वाडपाक लागला. शिंदळकी व्यवसायाचेर आळाबंद हाडपा खातीर पुलीस प्रशासन आनी लोकांच्या सहकार्याची गरज आशिल्ल्याचें मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें. And we remain vigilant in taking the penal actions against all those involved in sex trafficking, whether they operate within a Goa or across border. Goa, like many states, faces unique challenges as a destination for the sex trafficking. Our federal structures where crime and welfare fall under the state's jurisdiction sometimes make it difficult for us to tackle the trafficking effectively when the source lie outside our border. Trafficking is a transitional and interstate issue. It is clear that united efforts is required. These consultations today is a step towards building those vital bridges between the state and also between the nation. We must strengthen the cooperations between the Goa and the source state and countries. Only through the collaboration between the law enforcement agency, policymakers and civil society can we build the robust network needed to combat trafficking in all its forms. I look forward to hearing the insight and recommendations that will emerge from your discussion over the next 2 days. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. अशोक नायकाच्या अध्यक्षतेखाला आशिल्ली सध्याची भंडारी समाजाची समिती ही बेकायदेशीर आशिल्ल्याचें मत जिल्लो उपनिबंधकान नोंदयला. आतिश मांद्रेकर आनी अनीश बकाल हांणी सध्याचे समिती विरोधात उपनिबंधका कडल्यान कागाळ केली. अशोक नायकाच्या अध्यक्षतेखाला आशिल्ले सध्याचे समितीक 2018 ते 2021 मेरेन समितीचेर रावपाचो अधिकार आशिल्लो. उपरांत 2021 वेंचणूक जावपाक जाय आशिल्ली ती जाली ना. ताका लागून आदले समितीक भंडारी समाजाचे नेतृत्व करपाचो कसलोच अधिकार नाशिल्ल्याचे उपनिबंधकान म्हटलां. समितीची वेंचणूक बरे भशेन जावची हाचे खातीर प्रशासक नेमचो अशी सुचोवणी उपनिबंधकान केल्या. भंडारी समाज एक इलिगल कमिटी चलयता म्हणून एक व्हडलो वांटो समाजाचो तेजेर फायट दीत आसले. तातूंत कांय म्हयन्या पयलीं बाब ॲडवोकेट आतिश मांद्रेकर आणि अनीश बकल ह्या दोगांनी जे समाजात इलिगल कितें चल्लां तेजेर कंप्लेंट केले डिस्ट्रिक्ट सब रजिस्ट्राराक आनी ताजेर सुनावणी जाली. म्हाका दिसता 7-8 हियरिंगां जाली आनी दोगांय पार्ट्यांक इक्वल ऑपॉर्च्युनिटी दिवन डिस्ट्रिक्ट सब रजिस्ट्रारान एक ऑर्डर दिली आनी ती आयज आमकां आमच्या हातीन पडल्या. आनी ती ऑर्डर अशी म्हणटा की अशोक नायक आनी जी कमिटी आसा ती बेकायदेशीर आनी तिका कसलोच अधिकार ना रावपाक आफ्टर 2018 to 2021 जो टर्म आसलो
तेजे उपरांत ते इलेक्शन जावंक जाय आसलें तें जालें ना. आयज गव्हर्मेंट द स्टेट गव्हर्मेंटाचो तो डिस्ट्रिक्ट सब रजिस्टर आसा ताणें म्हटलां की आमच्या समाजाचें फुडलें इलेक्शन बरे भाशेन फेर इलेक्शन जावचें म्हणून एक गव्हर्मेंट एडमिनिस्ट्रेटर अपॉयंट करचो आनी त्या एडमिनिस्ट्रेटराच्या अंडर फुडलें इलेक्शन जावचें. आयज एक भंडारी समाजाचो जे आख्खो समाज जो एकठांय आसा तांचो आयज विजय जाल्लो आसा. हे 15 जाणांची कमिटी हेंच्यांनी आयज 3 वर्सां नियरली 3 years ते इलिगली कमिटी चलयत आसा. आयज तेंच्यांनी कितें केलां तितलें स्ट्रायक डावन केल्लें आसा, सेट असायड केल्लें आसा रजिस्टरान. आनी आयज एक आमकां समाजाक एक मोकळीकाय दिल्ली आसा की एक तुमकां एडमिनिस्ट्रेटर अपॉयंट करतलो गव्हर्मेंट आनी तेज्या अंडर तुमी सगळे जे 21 जे आमचें कॉन्स्टिट्यूशन आसा, आमच्या पुर्वजांनी केल्लें कॉन्स्टिट्यूशन आसा तेज्या प्रमाणे आनी जो इलेक्टरल रोल आसा आमचो 2018 जो केल्लो तो गव्हर्मेंटाक सबमीट जाल्लो आसा तेज्या प्रमाणे प्रत्येकाक वोटिंगाचो रायट आसतलो. आमी जस्टीस मागपाक गेल्ले एक सब रजिस्ट्राच्या फुड्यान आनी आयज ती न्याय आमच्या समाजाक मेळिल्लो आसा. स्टाफ सिलेक्शन कमिशनाक बायपास करून मडगांव नगरपालिकेत नोकऱ्यांची जायराती काढल्या. सरकारी नोकरेत पारदर्शकतेची उरची म्हणून मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंतान स्टाफ सिलेक्शन कमिशन हाडले. मात मडगांव नगरपालिकेत काडिल्ले पोस्ट स्टाफ सिलेक्शन कमिशनाक कुशीक हे पोस्ट काडिल्ल्यान प्रभव नायकान हाचेर आक्षेप घेतला. तशेंच सायट सुपरवायझर पोस्टा खातीर कोंकणी भाशेची सक्ती करूं ना हाचे वयल्यान हे पोस्ट फिक्स आशिल्ल्याचो आरोप शेडो कावन्सिलाचो निमंत्रक सावियो कोतिनोन केला. 2 दीस पयलीं आमचे गोंयचे CM डॉ. प्रमोद सावंत हांच्यांनी एक स्टेटमेंट दिल्लो की ग्रुप सीचे जे रिक्रुटमेंट आसतले ते इट हॅज टू गो थ्रू स्टाफ सिलेक्शन कमिशन. आतां स्टाफ सिलेक्शन कमिशनांतल्यान तांच्यांनी कित्याक वचपाक जाय म्हणिल्लें ताकी हातूंत भितर एक ट्रान्सपरन्सी उरची म्हणून ओवरऑल प्रोसेसान. आनी दुसरें जो मनीस त्या पोस्टाक सुटेबल आसा ताकाच एलिजिबल आसा ताकाच तो पोस्ट मेळचो म्हणून बेसिकली ऑन मेरिट्स. आनी ते तशेंच जावपाक जाय. पोस्ट म्हणटे ऑन मेरिट्सूच मेळपाक जाय जाल्यारूच त्या पोस्टाक तुमी जस्टीस करपाक शकतले आनी लोकांकूय. आतां हे सगळे स्टेटमेंट आसतना पासून काल मारगांव म्युनिसिपालिटीन थोडे जॉब्स एका पेपराचेर मार्केट केले. तातूंत भितर 11 LDC जॉब्सूय आसा, एक सायट सुपरवायझर आनी एक असिस्टंट मेजनाचो जॉब आसा. सो हातूंत भितर थोडे जॉब्स आसा ते ग्रुप सीन येतात आनी हे सगळे काडटना तांच्यांनी पळय तो डायरेक्ट मार्केट केला स्टाफ सिलेक्शन कमिशनाक सायडीन दवरून. हे कित्याक केला हाजे फाटल्यान हेतू कितें हाजे खातीरूच हांवें ऑब्जेक्शन रेज केला. कित्याक म्हजे प्रमाणे जे जॉब्स आसा ते मेरिट्साचेरूच वचपाक जाय ताकी खंयच्याच मनशा कडेन स्पेशली भुरग्यां कडेन. कित्याक की हे जॉब्स पळय जे आसा तांची जर हांवें क्रायटेरिया वाचली जाल्यार भुरगेच ह्या हांकां जे युथ्स आसा आमचे युवा आसा ते सगळे अप्लाय करपाचे आसा. तांचे कडेन इनजस्टीस जावची न्ही म्हणून आनी कोणाच कडेन इनजस्टीस जावची न्ही म्हणून आमी तें ऑब्जेक्शन हाडलां. काल न्यूज पेपराचेर एक एडवर्टिजमेंट येयल्लो आसा मारगांव म्युनिसिपल कावन्सिलान जॉब्स आसा. LDCचे 11 पोस्ट, 2 सुपरवायझर आनी एक मेसन. आतां आमी जेन्ना ते हे पळयताले तेन्ना तो एडवर्टिजमेंट पळयताले तेन्ना आमकां दिसून येता की सुपरवायझर पोस्टाक हे घालूना कंडिशन फॉर नॉलेज ऑफ कोंकणी. कोंकणी नॉलेजाची हे कंडिशन ना. हे कित्याक लागून कशें जावपाक शकता. आमचो स्ट्रॉंग ऑब्जेक्शन आसा ह्या हेजेर. कित्याक हे वयता ते दिसता हो जॉबच फिक्स जाल्लो आहा. आमचो डिमांड आहा की कोंकणी नॉलेज ऑफ कोंकणी म्हणटा कंपल्सरी आसपा जाय. उसगांव तिस्कार ओमनी कारीचो स्वय अपघात जालो. ओमनी कार वाळपयच्या फोणेच्या दिकेन वताली तेन्ना कार चलोवप्याच्या गाडयेवेलें नियंत्रण सुटिल्ल्यान कार घाळयेत पडली. ह्या अपघातान ओमनीच्या ड्रायव्हराक दुखापत जाल्ल्यान ताका उपचारा खातीर हॉस्पिटलांत दाखल केला. ठीक है ना वो मस्त है अभी। कहाँ से आ रहा था वो इधर से आ रहा था, बाद में वो एक्सीडेंट हुआ, वो वालपई रोड से आ रहा था। हाँ वालपई रोड से आ रहा था।
उसगांव जा रहा था। उसगांव जा रहा था, बाकी सर एक्सीडेंट हुआ। तुम किधर था? कितना बजे हुआ है? मेरे सामने था, बाद में आया। कितना बजे हुआ? टाइम नहीं देखा था पत्र में। ये आधा घंटे पहले। आधा घंटा का, हाँ आधा घंटा पहले। मतलब फोटो भी तो खींचने के लिए नहीं दिया ना वो लोग, फोटो भी खींचने। फायर ब्रिगेड से पहले, पुलिस आने से पहले, पुलिस आने से पहले अकेला ही था ना गाड़ी में? अकेले ही था, अकेले ही था। अरे पूरा फंस गया था उधर, पूरा फंस गया था। बाद में तुम लोग निकाला। आम्ही उसगांव हांगा आसा, जे जाग्यार आज एकाच सुमार 0892 ही गुड्स कॅरियर गाडी, म्हणजे ही सेलाची गाडी, ती हांगा वाळपयच्यान हांगा येताली आनी कितें तरी तेजो स्टेरिंगावर ताबो सुटला आनी तो डायरेक्टली हांगा भितर पडलेलो आसा। तो पयलीं अडकोन उरलेलो, मागीर तो लोकल कोण आसलो तेणी ताका भायर काडला आनी पुलिसान ताका हांगा व्हरोन हॉस्पिटलान घातलेलो आसा। आनी हांगा फायर ब्रिगेड बी पावल्ली, पूण उशिरा पावल्या कारणान तेजे पयलीं ताका काडून ताका उपचारा खातीर धाडलेले आसा। आतां तुमी पळयता की म्हाजी फाटल्यान जी गाडी आसली ती सेलाची गाडी, ती सेल करून ती हांगा येताली आसा वाळपयच्यान, आनी ती हांगा कशी पडली कळना। कोण म्हणटा की तेजी गाडी आतां तो जो ड्रायव्हर आसलो, जावं सेल कोण पात्रांव आसलो, तो काय कोण उलोवपाक मेळना आनी ही गाडी हांगा पडलेली आसा। आनी त्यो फुडल्यान तो जो ड्रायव्हर आसलो तो चिड्डून उरलेलो, ताका तेंच्यांनी काडून धाडलेलो आसा, हॉस्पिटला खातीर गेल्लो आसा। गोमंतक टीव्ही खातीर उजगांवच्यान एकनाथ खेडेकर। गोमंतक टुडे हे बुलेटिन हांगाच सोंपता। हांव समिता तुमचो निरोप घेता। आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही। सुबह से इतने बच्चों को कंग्रेचुलेशंस टाइप कर चुका हूं। किसी की बेस्ट कंपनी में प्लेसमेंट हो गई, किसी को बेस्ट स्कॉलरशिप मिल गई, तो किसी को बेस्ट फॉरेन यूनिवर्सिटी में एडमिशन। पारोल यूनिवर्सिटी जब से NAC A++ हुई है, स्टूडेंट्स की तो निकल पड़ी है। या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात। ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात। गोमंतक टीव्ही, आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात, आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात, आमी तुमचे खातीर लढटात, आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात। गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज। आमी गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक